Sărhau, sărbesc poram o ceapăr boșan, Chitea tumbă ca culta. Mi-tăl sau cau la leta tugea, Mai pasan, a ta cărma ca nită. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, तीन दिसाची रेतीर आम्ही केली आणि ह्या रेतीरेची परम घडी हे येवकरिस्ताचे बलिदान. प्राजित काळाच्या सुरवेरस ह्या तीन दिसांनी आम्ही हो प्राजित काळ हो करज मसो काळ बोऱ्यान आरंभ केला म्हणली एक तृप्ती आमकां आसतली. देवाची कृपा ह्या ती फाटल्या तीन दिसांनी आमकां लाभल्या आणि ही कृपा आनीकी सोडून दी, बळादीक जावं दी, बळवंत जावं दी म्हणून ह्या मिसा वेळार आम्ही मागया. आम्ही आमच्या काळजांत स्विकार करचो तो सोमी जेजू ख्रिस्त आम्ही आयकोचे ते देवाचे उतर आज आमकां देवाची भरपूर आशीर्वादां हाडून दी म्हणून मागताना आमच्या अस्कतकाये वरवीं आमच्या उणेपणा वरवीं केल्लीं पातकां आमी उगडासाक हाडया. देवा लागचे बक्षणें मागोन सांगता आमी म्हणया. आणि तुमका भावा बहिणीनो मुझे कधी आमच्या सेवेसरा देवलेगी विनारी घरात्मन प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळत करू आणि आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळत Somya kakutte Krista kakutke Krista kakutke Somya kakutte Somya kakutke प्रार्थया. देवा आमच्या तारोका आमची काळजां बदल आणि आमची मना सर्गींचे शिकोणेन उजवाडाय. हे परी प्राजित काळाचे त्यागी जिवीत आमकां सुफळ जायशें कर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्वेच्या एकपणांत जी येता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भीती नियम पुस्तकांतले वासाप. मोयजेन देवाच्या मनशान आपूण मरचे आदी इज्रायलीतेंचेर घल्लो आशिर्वाद हो. ताणें म्हळें सर्वेस्पर सिनायतावन आयलो
आनी सेईरा थावन आपल्या लोकाचेर उदेलो पारान पर्वतात थावन तो परजळ्ळो हजारो हजार भगवंता मध्ये थावन तो आयलो जळतो उजो आसलो ताच्या उजव्याक तूं तुज्या लोकासो मोग करताय सर्व भगवंत आसात तुज्या हातांत ते तुज्या पांयां पडले जेदना तूं आज्ञा दिताय तेदना हर एकलो उरतलो मोयजेन आमकां दिला एक कायदो जो जाकोबाच्या समुदायाची आस्त जातलो पुरातन देव तुजो आसरो ताचे शाश्वत बुज तुजो आधार तुज्या दुस्मानांक ताणें धांवडायले ताणेंच तुका सांगिल्लें नास कर इज्रायलान सुरक्षीत वस्ती केल्या जाकोबाची जर आपणायतल्याक आसा धनयेन आनी दाका सोऱ्यान भरलेल्या देशांत जंय आकाश देवासो शिवर घालता हा कितलो बगी तूं इज्रायला सरस्परान राखलेली परजा तूं तुजे सारको दुसरो कोण आसा सरस्पर तुजी ढाल तो तुका राखता ताची तलवार तुजो प्रताप तुजे दुस्मान तुजे मुखार सरपडटले पूण तूं तांकां तुज्या पांयां पोंदा मस्तितलोय देवाचें उतार हें मोजा आकांतान मोजे सोवे राव सर्वे मोचे सोवे राव सर्वे स्वरा जो कोण मोहनादाच्या आश्रयाखाल रावता आनी सरपदाराचे सावळेन जियेता तो सर्वेस्वराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो मुझें कोटे मुझो देव तुझे हाँ विश्वास दोवरता मुझा आकांता मुझे सोवेरा सर्वे स्वरा ते द्वार कसलेंच अनवार तुझेर येवचें ना कसलीच पिडा शिडा तुज्या थांबा सरशी पावची ना खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखो आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या म्हज्या आकांता मोचे सोवेराव सर्वे तुझे भाई पात्राक आदळ नाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं पांय दवरतलो धरण्या शिवाक आनी व्हड सर्पाक तूं मस्तितलो म्हज्या आकांता म्हजे सोवेरा सर्वे स्वरा म्हज्या आकांता म्हजे सोवेरा सर्वे स्वरा दुसरें वचप दमदुताच्या क्रतांतलें वाचप हें आयकून नितीसभेच्या सांद्याच्या काळजांनी राग शिजलो आनी ताचेर तांणी दांत किरलेले पूण स्टेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दीस लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उज्याक उबो आसलो ताका दिसलो तो म्हणालो पळया सर्ग उक्तो जालो आनी मनशापत देवाच्या उजवा हाताक उबो आसलो म्हाका दिसता पूण सभेच्या सांद्यांनी
वडान बोबो गेलो आनी आपले कान दंपले उपरांत सकाळी ताच्या आंगार पडले तांणी ताका शारा भायर व्हरून व्हेलो आनी थंय पात्रायलो साक्षीगारांनी आपली वस्त्रां साऊल नांवाच्या एका तरणाट्याच्या पांया सरशी दवरली आपणाक ते पात्रायतना स्टेपान असे मागतालो सोमिया जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे उपरांत दिमियांनी पडून व्हडा ताळ्यान ताणें मागलें सोमिया हे पाताक तांचेर मांडी नाका असे म्हणून ताणें प्राण केलो देवाचे उतार हे देवाची मदत उभी राहूया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया देवान संसाराचो सोयमो केलो की ताणें आपल्या एकल्या पुता ओपून दिलो ताका सत्मान तेल्या कोणा सुना सैना संवच्या बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्या वंदन तुका क्रिस्ता मैमे बरी राया वंदन तुका सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो तुमचे सभे आसो लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसूया इतल्यार सुमार दनपार जावंक पावलो आनी दनपारांची तीन वरां पर्यान सुर्याक धांपण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो देवाळाचो पड्डो दोन वांटे जावन फाडलो ते दुवान जेजून व्हडल्यान बोब मारन म्हळें बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो घडलेलें तें पळोवन शतपती देवाक होगलाप दिवन म्हणालो निजायी की हो मनीस एक निरापराधी ही दिश्ट देखूंक जमजल्लो लोक घडलेलें तें पळोवन आपलीं हर्दी बडोवन घरा पाटी गेलो जेजूचे वळखीचे समेस्त आनी गलिले येतावन ताचो पाटलाव करून आयिल्ल्यो स्त्रियोय पयस उब्यो रावन ह्यो संगती पळोवन आसल्यो सोमियाचे शुभवर्त मागणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मगाच्या भावा भयणीनो ह्या तीन दिसाच्या रेतिरेंत सोमियाची कुर्सावयली निमाणी सात उतरां आमच्या जिणयेक तीन सुत्रां हाच्या विशयांत थोडी समजणी आमी जोडली आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्तान केल्लो पयलो प्रसंग दोंगरा वयलो प्रसंग आनी ताचो अंतीम प्रसंग खुर्सावयलो प्रसंग दोंगरा वयल्या प्रसंगार सोमिया जेजू आठ भागी विशयांत उलयता आनी जें कितें सोमियान उलयल्लें ते आठ भागी ताच्याच जिवितांत ताच्या सगळ्या जिवितांत आनी प्रत्येक जावन ताच्या कुर्सा वाटेर आनी कुर्सार उमकळो नासतना मरण पावतना ताच्याच जिवितांत ती नीज जातात तुमचे पैकी थोड्यांनी मोर्च्या पयलें एका व्यक्तीन
संगली उतर आयकालंत आसतली जाऊँ पुरो बापायची जाऊँ पुरो आवयची या मायेंची बाबाची भयणीची इश्टांची निमाणी ती उतरां मरच्या पयलीं ती सांगिल्लीं आमी ती विसरना ती उतरां आमच्या जिणेंत सदांच उगडासांत उरतात मस्त जाणां थोडे पट्टी कोमार वेतात कोमार गेल्ल्या वेळार मोतींत नातल्ल्या वेळार बगलेक रावून त्या व्यक्तीच्या दादलो या स्त्री जावन दी तेर्स म्हणची रिवाजी आमच्या कुटुंबांनी आसा हात धरून तांच्या बगलेक रावून आमी दैवी काकुळतीचो तेर्स गी या मोरयोचो तेर्स करून तांकांय मागोंक भितरले भितरच आंतरीक जावन मागोंक आमी कुमोक करता अशें हर एकलो मनीस मरताना निमाणे एक श्वास काडतना एक शब्द उसारता ते खंडीत प्रिन्सेस डायना कार अवगडांत मरताना तिची निमाणी उतरां ओ गॉड वॉट हॅज हॅपन्ड देवा हें कितें प्रख्यात चित्रकार पेंटर लियोनार्दो द विंची सोम्याचे निमाणे जेवणाचे पिंतूर सोडयल्लो तो फामाद चित्रकार ताची निमाणी उतरां आय हॅव नॉट डन माय वर्क प्रॉपरली आय हॅव ऑफेंडेड माय गॉड अँड अदर्स म्हजें काम हांवें बऱ्यान करूंक ना देखून हांवें देवाक आनी हेरांक अपमान केला बेंजमीन फ्रँकलीन ताच्या मरणा तडीर आसतना कटल्यार तो न्हिदोन आसल्या वेळार ताची धूव ताची जतन घेतली आनी एक दीस ही धूव म्हणटा पापा तूं कित्या एकच कुशीन न्हिदताय तूं कूस परतून न्हिदय तेदा तुका इल्लो श्वास काडूंक जाता सलीस जाता म्हणटा तवळ बेंजामीन फ्रँकलीन म्हणटा मरच्या मनशाक कितेंच सुलाबायेन करूंक जायना म्हणून प्राण सोडता आसिसीच्या सान फ्रांसिसान मरचें पयलें किर्तन 141 हीं उतरां सांगून प्राण सोडता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां म्हाका कुमो करूंक तुर्तान ये वा तुर्त कर सांत बेर्नाडीट मरच्या पयलें तिणें सांगिल्लीं उतरां देवाचे माये म्हजे खातीर माग हांव एक किरकोळ पातकी हांव एक किरकोळ पातकी म्हाका तान लागल्या म्हाका तान लागल्या बेर्नाडीटाची निमाणी उतरां बगेवन पाद्री पियोची निमाणी उतरां जेजू मोरी जेजू मोरी अशें हर एकलो व्यक्ती सांत जावं दी खोटो जावं दी निमाणें एक ना आनी एक उतर उसारून मरता आमच्या पवित्र पुस्तकांत मरच्या पयलीं उल्लेख केल्ली केवल सौगा व्यक्तींचो उल्लेख आसा सौगा व्यक्तींची उतरां आसात पोरण्या सोल्ल्यांत दोगांची आनी नव्या सोल्ल्यांत दोगांची पोरण्या सोल्ल्यांत मोयजेची आनी इज्रायल म्हणटात जाकोबाची आनी नव्या सोल्ल्यांत आमी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची आनी मार्तीर जावन मरण पावल्ल्या स्टेफनाची मोयजेची निमाणी उतरां आज आमी पयल्या वाचपांत आयकलीं पयलें मोयजेचें निमाणी उतरां जावन आसलीं ताणें सगळ्या इज्रायल कुळयेक त्या 12 कुळयेक दिल्लें तें आशिर्वाद आनी मोयजे म्हणटा देव जावन आसा तुजें दाल देव जावन आसा तुजो आसरो आनी सर्वेस्परसो आशिर्वाद सगळ्यांचेर पडोन दी म्हणून तो मागता मोयजेचें आशिर्वादाचें तें मागणें
ताची निमाणी उतरां दुसरे वर्षा पमी आयकले धर्मदूत कृत्य पुस्तक अध्याय सत्व्यांत सांत स्टेफनाची निमाणी उतरां पळया सर्ग उक्त जलो आनी मनशपूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलोलो म्हाका दिसता. स्टेफन सोमया जेजूक तो पळयता, तो मरण पावल्ल्या वेळार सोमया जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे हें ताचें दुसरें उतर. आनी स्टेफनाचें तिसरें उतर सोमया हें पाताक तांचेर मांडी नाका. मोरच्या स्टेफनान धैर्य उसरलें आनी व्यक्त केलें आनी त्या धैर्याचें सिक्रेट जावन आसलें ताणें पातयल्लो तो सोडवणदार सोमी जेजू क्रिस्त. आनी त्या सोमया जेजू क्रिस्तान सर्गाक ताका स्वागत करचें ताणें देखलें. दुसरें सोमयाच्या स्पिरितान बरयल्लो हो सांत स्टेफन मरताना जिवेशी मारतेल्यांक मारिल्ल्यांक बक्षिता आनी ताचो आत्मो देवाक ओपसून दिता. सोमयाची निमाणी सात उतरां आमी आयकलीं, थोडो नियाळ आमी केला आनी ह्या सात उतरांत भरवोसो आसा, बोगसाणें आसा, सर्ग आसा, जडती आसा, परिवर्तन बदलावण साध्य म्हणलें घडीत आसा. मोरीमायेक सोमी जेजू क्रिस्त आमकां दिता. सकड जालें संपदलें म्हणल्या उपरांत सोमयान सांगिल्लें निमाणें उतर बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपसिता. सोमयाचें निमाणी उतरां मागणें जावन आसलें बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपसून दिता. सर्वेस्परा देवा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत दिता हें हरियेकल्या जुदेवाचें मागणें जावन आसलें. किर्तन 31 31 5 आमी हें मागणें वाचता. सर्वेस्परा विश्वासी देवा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता. एक जुदेव आवय हरियेका भुरग्याक हें मागणें शिकयतली. संजेर काळोख पडटाना त्या भुरग्यान हें मागणें म्हणूंक जाय आसलें. सर्वेस्परा विश्वासी देवा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता. आनी हें मागणें सोमी जेजू क्रिस्त मस्तु पर्सनल मस्तु वैयक्तीक कर्ण ताका बापा म्हणलो शब्द कुडसिता आनी म्हणटा बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपसून दिता. बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपसून दिता हो सोमयाचो शेवट जावन आसलो. आनी सोमयाचो शेवट तो आमचोय शेवट जावन आसा. ह्या संवसारांत आमी हांगासर जियेवन आसतना मस्त उद्देश मस्त ध्येय आमच्या जिवितांत आसात, पुणून आमचो अग्रेसो निमाणो श्रेश्ठ उत्तीम शेवट बापा सरशी वेसो आनी म्हजो आत्मो त्यास देवाक ओपसून दिवचो. आनी म्हजो आत्मो म्हजो जीव देवाक ओपसून दिवंक प्राय ना. एक भुरगें आवयच्या कुसव्यांतच मरोंक पुरो, जल्म मारल्या घडये मरोंक पुरो, भुरग्यांपणार मरोंक पुरो, तरणाटपणार मरोंक पुरो, प्रायवंत जावन 100 वर्सांय जियोंक पुरो. पूण म्हजो आत्मो भुरग्याक जावं दी, व्हडांक जावं दी, तरणाट्यांक जावं दी, प्रायवंतांक जावं दी, आसचो शेवट एकच देखूनच तो शेवट आमकां सगळ्यांक सरकार समासम करता. भुरगेंय सर्गाक वता, 100 वर्सां जियेल्ली एक व्हडली मांय जावं दी, आप जावं दी, सर्गाक वता, तरणाटो जावं दी, सर्गाक येता. आनी हाचो अर्थ आमी दाका मळ्यांतल्या
वावराड्यांच्या त्या वोपाऱ्यांत आमकां कळटा. दाखा मळ्यांतलो तो वावराडी वावराडी ह्या वोपारींत धनी कितें करता. सकाळीं स वरार थोड्यांक आपयता, थोड्यांक णव वरार आपयता, आनी थोड्यांक बारा वरार आपयता, तीन वरार आपयता, सांजेर पांच वरार आपयता. पूण निमाणे अकरेक सगळ्यांकी एकच रितीची मजुरी दिता. म्हळ्यार भुरगें जावन मरोवन दी, बाळचें जावन मरोवन दी, आवयच्या कुसव्यांत ती मरोवन दी, व्हड जावन थरनाटो जावन प्रायवंत जावन म्हातारो जावन म्हातारी जावन मरोवन दी. आमकां हर एकल्यांक असो शेवट तें बहुमान तें पुरस्कार सर्ग आनी तें सगळ्यांक आमकां एकाच माफान लाभता. देखून आमी वर्सां पाशार जाताना आनी म्हजें जालें हांवें करचें जें कितें सकड केलां आनी म्हज्यान सडीत करूंक जायना आनी तुमी करा म्हणटेल्यांक आनीक करूंक आसा. कितें करूंक आसा? आमकां खंयच्याय घडये खंयच्याय वेळार प्रायज जावं दी, प्राय सडी जावं दी, एक आमकां करूंक आसा, देवा लागीं येवचें, सुम्या लागीं येवचें. तें आमी हर एका घडी करूंक करचें प्रयत्न भोव गरजेचें आमच्या जिवितांत. आनी अशें करूंक आमच्या जिवितांत निमाणें आमी आमचो आत्मो हें आमी मरताना जें कितें आमी सांगचें तें कदाळय सुम्या जेजून शिकयल सुम्यान जेजू क्रिस्तान केल्ल्या बरी. म्हळ्यार एक मागणें जावन परिवर्तन जावं दी, मागणें जावन बदलावण जावं दी. आमचें निमाणें उतर सदांच एक मागणें जावचें तें एक भाग आमकां देव फावो करूं दी. हो करजमसो काळ, हो कृपेचो काळ परत सुरवेर आमी सांगल्या प्रमाणें बोरयान आमी आरंभ केला, बोरयान आमी तुमून धरून वरया. आमची कृपा देवान दिवची, बोरयान गळसून बरी क्रिस्तांव जिणी कुटुंबाची जिणी जियोंक प्रयत्न करया. उबे रावून बावार्थी उसरणी आमी करया. सत्मंतान देव बापा, सर्वदयाळ बापा, सर्गानी पृथ्वीचा रचनारा आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्रत्म्या विकृती सुबोलो आमकां मरियेता जल्मालो पौंसले ताका तने क्रिस्तुसले ताका कुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केलो तो मेल्या मदीं देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गार सोडलो सर्वदयाळ देव बापाच्या उजव्या पुसका तेंदांची वेळ आनी मेल्ल्यांची मुनसी बी करून घेतलो. सत्मंता पवित्रत्म्या कथोलीक पवित्रपे भक्तांचो एकतार पक्कांचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण कृष्णाचे जिवीत. आमेन. सोम्या जीवन मोचे जे माका दिले तुवे वो पुंडिता सर्वस्मोचे यौन्या पैना सवे कितो सोम्या काली स्मोचे कलते बोले ते तो कातई ताचे सरके तुझे मोगान तुझा दूते भर के सोम्या जीवन मोचे जीमा का दिले तुवे पुंडिता सर्वस्मोचे यौड्या वैना सोपे तेणी तुवें दिल्ली माका तुका भेटयता सगळी आधार तुजो दी तूं म्हाका साक्षात तुझी सरकारी हे सोम्या जीवन
म्हज्या भावो भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सरपुतवेदार देवा बापाक मानतात असलें जांव म्हूण मागात दयाळ बापा भक्तीपणी आमी तुका भेटयता हांव तें बलिदान तुका मनो ताचे वरवीं आमची जिणी पवित्र जावं आनी आमच्या पातकांची माफी आमकां मेळो हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमेन ते सर्वेस्परत उबरता सर्वेस्परा कामच्या देवाक दीन वासुया वय अशे आमी करूंक पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तई आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आमचे कुडीक आमी दंडवण दिताना अवगुणाचें तूं बळ मोडताय आमची मोना उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडायताय आनी क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय तियास जेजू देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संसार भरला बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सकुशेन कश्ट मरण ससुंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण हें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
भावार्थास गट परगटूया तुझा कोसा आणि पुनर्जीवन कोणा वरवी तुवे आमका सोडयाय सोमिया संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणी उगदास करताव आणि हो जिवितसो बुंडो आणि ही सोडवणेची काल सुतुका समर्पिताव तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आम्ही तुका दिन वाजताव जेजूची कूड आणि रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागताव सर्वेस पराक्या प्रथमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पयस सभेचो उगडास काडी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीट पावल आमच्या गोळी बापा सगळे याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जिवनपणाचो पर्वस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगत मेल्या समेस्तां तुज्या परचळीत मुखामोर पळयंक पावक आमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागतांव ओंकार मरे देवाचे मये संगती भगवन दोन ताणें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असिच्या सम फ्रांसीस सम पाद्रिपियो सम एंटनी आनी सम क्लारा बरोबर सस्तेच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजे महिमगो आमकां पावो कर जेजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तियास जेजू वरवीं तियास जेजू संगता तियास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एक पोणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्यासो स्पिरित आमचे सभे आसा तो आमकां मागोंक शिकयता सुम्याच्या उतरान आमी संगता म्हणया आमच्या वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे भरोशानत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे भविश्यपेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदंकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी वांटून घेवया देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर आमची काकूत कर देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर आमची काकूत कर देवाचे शेळीये
देवाची शेळी संसाराची आणि आमची पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयली आम्ही सकड सुभागी सम्यांते मुझे वित्रेउचे ते भाग मका पावना मुझे वित्रेउचे ते मका भलाई की मेल्थली जिसु हाँ तू ककर सत्या की था संतोषार तुझे मस्रग सिवता तुझे तुझे जो आसाव एक साता तुझे रुसो म्या पाथिर माव रवता जिसु ये तू कर्जा पीडार कर्या टाण्या तू का केम सदा हाव आशेता पत्मोजो तुका सदा नीत कृता तुका सीम को आता नालेता जेसू ये तू कर्जा पीडार कोर्या टाण्या तुका गेम सदा हाव आशिता पत्मोजो तुका सदा नीत कृता तुका सीम को आता लालेता जेवना तुवे वोंडो मोडून दिलो केया काया मोडून कस पेटेलो अज्ञाचे जान उड़ा तू आयलो कुशिन कुर सर मोरों तायर सालो चीजु ये तू कर्जा बीडर कोरिया टान्या तू का गेम सदा हाव आशिता अत्मोमोसो तू का सदा नीत कृता तू का सीम को आता लालेता जेजु ये तू कर्जान पीडार कोर्या टाण्या तू का गीव सदा हाँ आशिता अत्मो मूस तू का सदा नीत कृता तू का सीम को आता लालेता उन्यान माका पोस्ता अत्म्या मुझा सदां गटाई दीताई ससां जीवित तू माका बसेताई जेसु ये तू कर्जा पीडार कर्या टाण्या तू का गेम सदा हाँ आशिता अत्मो मुझो तू का सदा नीत कृता तू का सीम तो आता लालेता जेसु ये तू कर्जा पीडार कर्या टाण्या तू का सीम सदा हाँ आशिता अत्मो मुझो तू का सदा नीत कृता तू का सीम तो आता लालेता प्रार्थया काकुळदार बापा या संस्कारा वरवी आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी दी आनी कुडी आत्मे सयत आमची सडवण कर हे बरी तुजो जैतवन मोग सस्नाक वर्णूंक आमकां फावो म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन.
ඔගලබ්ස අම් ජේසු ක්‍රිස්තක අතානි සදා සර්වදා අතානි සදා සර්වදා ඔගලබ්ස අම් ජේසු හිතින් දිසචි රෙතිර විෂේ සුමෙති නිමාණි සත් උත්‍ර අම්ච ජිනියක සූත්‍ර මඬුන් හඩලි ෆ්‍රාදර් රිචඩ් ක්වඩ්රසන තකා හවු අම්ච කපුචින් ෆාදි චතර්පෙන් අනි තුම් චතර්පෙන් දේව් බොරෙන් කරු මුන්තා पटल्या तीन दिसानी ही रेतीर बरियान जाऊंक सक्कड संगती सूक्ष्मयेन पळोवन खरी एक बरियान मांडून हाडूंक आमकां कुमो केल्या कोर कमिटीच्या संध्यांनी तुमकांय देव बरें करूं कपुचीन मान्ना आमच्या ह्या करिज्माच्या काळार परत आमचें हें प्रोजेक्ट दुबळ्यां खातीर खाण दिवचें दुबळ्यांक वरवीं दिवचें हें आमचें कॅम्पेन आमी मुंदरून व्हरतां कोणाय की तुमकां तुमचे करिज्मेच्या बाबतीन या प्राजीत काळाच्या बाबतीन कसलेंय दान धर्म करूंक आसा तर कापुचीन मान्ना जावन तुमी खाणाची वरवीं दिवंक आमची विनंती आसा ह्या दिसांनी आमकां संगीताक म्युजिकाक कुमो केल्ले संगीतकार जॉन आनी सिप्रियन आनी वासूंक तशेंच किर्तन गायन करूंक तुमी मुखार आयल्यांत तुमकां सर्वांक आमचे धन्यवाद मंगळारा सांत आंतोनीचें नोवेन आनी मीस धा वरार आसतलें बुधवारा पात्र पियोचें नोवेन नोवेन आराधान मीस आनी तशेंच शुक्रारा दैवी ककुळतीचें ककुळतीक आराधन कर्ण करची आनी ती सलोवची रितीर हरशींचे परीत ह्या करिज्माच्या काळार त्वरीत रितीन आमी सलयतल्या देखून तुमकां ह्या हर एका धर्मीक कार्याक मंगळारा जावं दी बुधवारा जावं दी शुक्रारा आमी तुमकां आपोवणें दिता ऑक्टोबर एप्रिलाच्या 3 तारखेर आमी डॉन बॉस्को हॉलांत आमी कापुचीन फ्राद संगता मेळोवन मुरयाळ सांज मॅग्निफिकात करतल्या मोरी माई सुम्या जुजूच्या मिसावांत आनी तशेंच ताच्या पाशावांत हो विशय जावन आसतलो एक संगीत तशेंच नाटक अशें संगता घालून आमी करचें हें एक कार्यक्रम तुमकांय हाका आमी स्वागत करता आमी सर्व कपुचीन फ्राद तुमकां परत हो करिज्मासो हो बागी काळ कुरपेन भरिल्लो काळ जावन दी तशेंच आज तुमी तशें फाटल्या 3 दिसांनी भोव व्हड उमेदीन व्हड एक बरवशान तुमी हांगासर आयल्यांत आनी तुमचो तो बरवसो तुमची ती उमेद आनीकी सोडून दी म्हणलें आमचें मागणें सर्वेस्पराचीं दराळ आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर गांवांत परगवंत आसल्या हर एकल्यांचेर लाबोवन दी म्हणली आमचें मागणें आनी तुमकां आमी बरें मागता उबें रावन देवाचे आशिर्वाद आमी घेवया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो आमीन वसून या क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे वळक
धरा आमच्या हृदया कोपीत करणारा सामान तुका सांगो मा करता भक्ति आराधा ये पवित्र ज्ञान ये पवित्र